are increasing the whatever fee structure, whatever the entry structure, it is not good, correct? So we are traveling from 500-600 kilometers and we are coming to here to see the falls. They are making the suffer for us to not to go to entry only. जे ट्रेकिंग दुसरा वॉटरफॉल जो आसा आनी टुरिजम कितें तें आमचें टोटल बाजार जो डिपेंड आसा तो टुरिजमाचेर आसा. आनी आतां अशें जाल्लें आसा की गव्हर्मेंटान रेट खूब हाय केल्ल्या कारणान टुरिजम हो जो आसा तो टोटली इल्लो कमी जायत आसा आनी ट्रेकिंगूय आतां हे बंद जाल्ल्या कारणान आमचे ऑटोमॅटिकली मार्केटाचेर मार बशिल्लो आसा. बिजनेस कमी जाल्लो आसा कारण हांगा भायलो लोक येतात तेन्नाच आमचो हो बिजनेस हांगा चलता. मार्केट जी आसा ही आमच्या आतां टुरिजमाचेर टोटली टुरिजमाचेर डिपेंड आसा आनी आतां टुरिजमूच सगळें ना म्हणल्या कारणान आमकां बाजारान कोणूच मनीस एक तरी बाजारान शॉपिंग करपाकूय काय ना, कोण ना. टुरिस्ट येताले तेय बाजारान शॉपिंग करताले जावं टुरिस्ट ते भोंवताले तेन्ना हॉटेल चलतालीं. बाकीचे कोण रेनकोट घेवन विकता, कोण हे विकता पावसाचे आयटम ते मार्केटान चलताले. हे फावटी आतां टुरिजम नासलेल्या कारणान ते सगळ्यांचेच बिझनेस आमचो स्टॉप जाल्लो आसा. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.